आमी सांगेच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येयल्ले आनी जो येई हा बाब बिबलेश ताका आमी मेळ्ळे हा आनी ताका हांवें रिक्वेस्ट केल्लें हा की बाबा आयज तुजो डिपार्टमेंट बरें काम करता, जो येई हा बरो एक्टीव हा, जे जेई हा सगळे जेई बरें काम करता आनी आमचो जो जेई हा बाब अक्षय होय बरें काम करता आनी ताजे जे सगळे लायनमॅन आसले ड्रायव्हर आसले सगळे बरें काम करता आसतना सकाळीं दनपारां लायट 12 गेल्ली तांचो हांवें 12:30 दिसान कंप्लेन दिली ती लेट ताका पावली आनी लोकांक 2-2.5 वरां लायट आसूना. सो हांव हिंगा आयलो, आमी थिंगा कामूय करताले, झाड पडलें, खांदो पडलो, ते उपरांत लायन देंवली, ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्ल्यो. सो हांव ताका सांगपाक येयल्लो की डिपार्टमेंट बरें काम करता, वर्कर बरें काम करता, पूण हें सगळें करता आसतना तांचे लागीं जे मेकॅनिझम हा हें लेस हा. एग्जाम्पल रिक्षा हा एकूच हा आनी ही रिक्षा सांग्यावेलो बांबुळसाय, गुण्याबार, सोयीकाटे, पांगुणा, आंबडेपंटो, बैलापार, कोटो, मुस्लिमवाडो, चिकलमोडे, 8 नंबर, 9 नंबर, 10 नंबर, तारीपांटो, आमळय, निमुल्या, हे कुयणामळ, हे सगळे गांव केटर करता आनी केटर करता आसतना उगे पंचायतीचो काही भाग म्हळ्यार कोटाल्ले आसतले, झरीवाडो आसतलो, मदलो वाडो आसतलो, सायडीन मुगोळी आसतले, म्हारंगण आसतले, हे वाड केटर करता. सो एक 4 लोक वो 5 लोक आनी एक रिक्षा इतको व्हडलो एरिया कवर करपाक शकना. सो आय हॅव रिक्वेस्टेड येई बाब बिबलेश की तुमी आयज डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करपाची गरज आहा की आमकां एक एक्स्ट्रा रिक्षा दिवपाक. ते म्हणटा आमी आहा तितून मॅनेज करता न्ही, सो आमचें जातलें, पूण तशें आसना न्ही. एखादे एक रिक्षा घेवन तूं सगळें मॅनेज करपाक शकना. सो मॅक्झिमम स्टाफ घेवपाक जाय. एटलिस्ट पावसाच्या दिसांनी जेन्ना झाडां पडटा, बाकीच्यो गोश्टी जाता तेन्ना खंय तरी इश्यूज वाडटा. आयज आमी सांगेचे फक्त म्हजे खैरी खाते आनी पांगुणा आनी आंबडेपंटो आनी पाजीमळाचें हांव उलयना, हांव 10 वाडाचें उलयता. कारण सांगे म्युन्सिपालिटीचे 10 लोक हे म्हजे लोक, ते तांकां लागून उलयता. उगेचे काही भाग जे आमच्या स्टेशनाच्या अंडर येतात, जशे कोटाल्ले, मदलो वाडो, झरी वाडो, मागीर म्हारंगण, मुगोळी, कामतीबाग, वाकद आसतले, हे लोक जे आहा तांकां इश्यूज जातात. सो एक रिक्षा घेवन बाकी सगळ्यो गोश्टी केटर जायना. डिपार्टमेंटाचे लोक बरें काम करता, डिपार्टमेंटाचे लायनमॅन बरें काम करता, पूण हें करता आसतना डिपार्टमेंटान जे मिनिस्टर आहा, ऑनरेबल पावर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळेकर, हांचेर हांव मागतां तुमच्या माध्यमांतल्यान की ताणें एक मॅक्झिमम स्टाफ सांग्यार दिवपाक जाय. सांग्यार एरिया जरी लोकवस्ती जरी बारीक आहली, थोडी आहली जाल्यार एरिया वायज जॉग्राफिकली एरिया वायज सांगे हें व्हडलें आहा आनी सांगेचो टावन सुद्दां एक आंबडे आहा त्या मनशाक बैलपारार येवपाक कितकोच टायम लागतलो आनी कोटाल्ले आहा त्या मनशाक खैरी खांड्यार पांगुणा येवपाक भरपूर टायम लागतलो. सो एक रिक्षा सगळ्याक केटर करपाक शकना हें हांवें ताका सांगलेलें आहा. आनी ही हॅज टोल्ड मी दॅट हाज्या मुखार तें प्रॉब्लम जावचें ना. पावसाचे दीस आहा, लोकांनी मातशें सजमोन घेवचें अशें तो म्हणटात, पूण खंय तरी लोकांक अंडरस्टँड करता आसतना 2-3 वरां लायट आसची ना अशें जावपाक जायना. कारण लोकांचे बारीक भुरगीं आहा ते बरोबर पेशंट आसता, ह्यो गोश्टी आहा हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आमी 24/7 आमी लोकां तरी एवेलेबल आसपाक जाय आनी आमी तरी आहात, कारण लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आहा. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक मागतां की लोकांनी जरी रातची लायट गेली ती 1 आसतली, 2 आसतली, 3 आसतली, तुमी एक मॅसेज घाला, ग्रुपान घाला, नाजाल्यार म्हाका फोन करा. खंय म्हजेच वाड्याले लोक न्ही, सांगेच्या टावनातले जावं खंयचेय लोक आसूं दी, तांणी आमकां मॅसेज घालची, फोन करचो. कारण रातचो म्हजो फोन ऑनूच आसता, जनरल मोडाचेर आसता, कारण खंय तरी लोकांक सर्वीस मेळपाक जाय, लोकां खातीर आमी एवेलेबल आसपाक जाय. लोकांनी आमकां 5 वर्सांक निवडून दिल्लें आहा आनी 5 वर्सांक आमी लोकांनी कॉन्ट्रॅक्ट केल्लो आहा की आमी तुमच्या खातीर 24 वरां आसतले म्हणून, आमी एवेलेबल आसपाक जाय. आयज आमी बरे नासले, स्टील हांव दोतोरागेर वचून हिंगा येयल्लो, कारण म्हाका लोकांची काळजी आहा. 2-2 वरां, 2.5 वरां लायट उरपाक जायना. आनी ताका रिजन कितें? लॅक ऑफ मेकॅनिझम. म्हणजे रिक्षा ना, ताका उरता. काम करपाचे जे तांचे हे आहा लायनमॅन, हे बरें काम करता, ते फास्ट काम करता, सुळसुळीत काम करता आनी विदावट एनी एक्सपेक्टेशन वतात जाल्यार वतात, पावसान जाल्यार पावसान भिजून काम करता. हांव खरेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सांगेचें अभिनंदन करता, एप्रिशिएट करता. तांचे जायते हार्डवर्क आहा, हांव ना म्हणना, पूण तें करता आसतना आमच्या लोकांचे आनी चिंतपाक जाय जांकां लायट 2-2 वरां, 2.5 वरां आसना, ल्हान भुरगीं रडटा, जाणटे पेशंट आहा, ह्यो गोश्टी जावपाक जायना. म्हणून ताका रिक्वेस्ट करपाक आयिल्लो. ही हॅज कॉपरेटेड विथ मी आनी जो येई आहा बाब बिमलेश बरें काम करता. तो रेग्युलर बेजीस म्हाका दिसता ताजें एक तांकां मिटींग घेवन कशें काम करप, कशें मॅनेज करप हें ताजें सांगणें चालूच आसता. अशें येई आसपाक जाय. असो जेई जो अक्षय बाब बरें काम करता आनी बाकी ताजो सगळो स्टाफ हो बरो कॉपरेटीव आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो. म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. जेन्ना हांव बरें आहा म्हणटा तेन्ना खरेंच बरें आहा, कारण इलेक्ट्रिसिटी हांव तशें सोंपेपणी बरें नासतना बरें म्हणपी न्ही.
कळ्ळें न्ही. आनी रॉंग करता जाल्यार रॉंगूय म्हणपी, पूण ते खरें बरें काम करता. सो आय एप्रिशिएट देम. पूण हांव मागतां हे लागीं हें मातशें हें सिरियस कन्सर्न घेवचें. जाय जाल्यार म्युनिसिपॅलिटीचे मिटिंगेन हांव इश्यू रेज करतलो. आय वील टेक अ रेग्युलेशन एंड सेंड दी डिपार्टमेंट दॅट एक्स्ट्रा मनीस घेवपाक जाय आनी एक्स्ट्रा व्हेकल घेवपाक जाय. ह्या खातीर आमी हांगा येयल्ले. म्हाका बरें कॉपरेशन केल्लें. हांव देव बरें करता. ऑनरेबल मिनिस्टर बाबसुदीन ढवळेकर रिक्वेस्ट करता की ताणें हिंगा सांग्यार मातशें एक लक्ष घालचें आनी एक डिपार्टमेंटाक एक्स्ट्रा रिक्षा दिवची. इतल्योच गोश्टी बाकीचो डिपार्टमेंट बरें काम करता. आतां कित्याक कोण काम करना कोणें पळोवपाचें. म्हाका कोण तरी म्हणटालो की मेशू कोणें पळोवपाचें. तूं हें इलेक्शन डिपार्टमेंट तूं कावन्सिलर तुका लागना. तुज्या वयर कोण तरी आहा ताणें हें पळोवपाक जाय. सो हो पळयतलो आनी तो पळयतलो म्हणून आमी रावपाक शकना. आमकां सांगेकाराची काळजी आहा. आमी सांगेकारा खातीर आहा आनी सांगेच्या जनते खातीर हाजे आमकां कोणाक आमी रावचे ना. सांग्यार फक्त सांगेकारूच केअर घेवपाक शकता हें आमकां कळलेलें आहा. आनी आमचे जे लोक आहात की सांगेचे जे विंगड विंगड भागांनी आहा हे आमकां सांगता की मेसूर खंय तरी आयज सांग्यार हो करना म्हूण तुमी रावपाक जायना, वो तो करना म्हूण रावपाक जायना. तुमी मुखार ते करपाक जाय. हे खातीर आमी हांगा येयल्ले. आनी आतां पर्सनली सगळे डिपार्टमेंटान हांव वयतलो. कामां कसली जायना ही म्हज्या पर्सनल लेवलार हांव पळयतलो. आनी वी वील सी दॅट सांगेकारांक एक रिलीफ मेळपाक. आनी हें सगळें करता आसतना म्हजी जी लिडर आहा मॅडम सावित्री कवळेकर हांचो आमकां पूर्ण पाठिंबो आहा. तिच्या आशिर्वादाचो आमी करता. आनी म्हाका विश्वास आहा कदाचित ती जर ह्या मतदारसंघात आमदार आशिल्ली ह्यो गोश्टी जावपाक पावनासल्यो, फास्ट ट्रॅकार आसताशिल्ल्यो. पूण कदाचित मुखार घडये बऱ्यो गोश्टी आसतल्यो तिचे खातीर. तेन्ना हांव इतकेंच मागता लोकां खातीर तुमी कितेंय आहा हेजिटेट जायनासतना म्हाका फोन करचो, मेसेज घालची. हांव वन कॉल अवे आहा तुमकां लागून आनी सदांच तुमचे खातीर अवेलेबल आसतलो. थँक्यू.